पयर जेन्ना आमी मेळपाक गेल्ले लेस्टर सराक फातोर्डा तेन्ना तेणी सांगलें 2 ते 3 दीस दिता आपूण 3 दिसा भितर आपूण सोल्युशन काडटा. तें ताका सांगलें हांवें शिगम्याचे दीस जात्रा आसा म्हणटकीर लोकांक अत्यंत गरज आसा. जेन्ना एकच एग्जाम्पल ताका दिलें की जेन्ना काणकोणाक सारके डॅम आसा, काणकोणाक डॅम आसून आमकां हे एक 2 किलोमिटर 3 किलोमिटराचें तुमकां उदक दिवंक शकना, पूण सालावली डॅम आसलो तो तुगेलो मडगांव सारके 24/7 उदक दिता. तो कसो पॉसिबल आहा? म्हणटकीर हेजेर पळोवंक येता तुमचे जे ऑफिसर आहा खंय तुमी गेले आहा तेंका टॅक्निकली तेंका नॉलेज ना कशें जालें. कित्याक आतां न्यू जेई जाल्ले कारणान हिंग सद्याक सगळ्याक न्यू जेई आहा आनी तेंका कांय टॅक्निकली तेंका कळना. प्लस तुगेलो एई आहा तेकाय बीन चार्ज दिल्लो आहा, तो बिल्डींग साकून तेका हितून हाडला, वॉटर सप्लायन हाडला. म्हणटकीर हितून टायम वयता. ताका लागून एक रिक्वेस्ट केल्लें, तूं यो काणकोण यो आनी हितून सारकें जाग्यार उडय. दुसरी गजाल, जेन्ना आतां हिंगा हॉटेल येयला 2-3 बरी 5 स्टार हॉटेल येयला, तितून सगळी उदक वयता काय कितें? जे हांवें तेन्ना क्वेश्चन केल्लो लास्ट टायम, तो अजून म्हाका तेंच्यान आन्सर दिलो ना. तितून वयता काय इतलें. तिसरी गजाल, जेन्ना सरकार म्हणटा व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक, फिल्म सिटी, IIT, जेन्ना तुमी गांवांत लोक म्हणटा तुमी अपोज करता, कित्याक लागून अपोज करता? हेका लागून अपोज करता. आयज आमकां आख्खे काणकोण भागांक उदक ना, वॉटर शॉर्टेज, आनी तुमी हे प्रोजेक्ट हाडून तें उदक कोणाक दिवपाक? कोणाक फायदो येतलो? फक्त तुगेलो जो कोण हाडटा वो हाडूंक सोदता तेका फायदो आसतलो आनी कोण हिंग घालता तेंकां. बाकी हे काणकोणकारांक कांयच फायदो ना हेचो. हांव गोवोरमेंटा कडेन मागतां की आमी चड व्हडले डिमांड करना. जेन्ना तुमी म्हणटा टॅप फ्री जातलें, काणकोण जावं टॅप फ्री जातलें म्हण थोडे सरकार सांगता, पूण हिंगा सद्याक टॅप आसून तुगेलो उदक ना. टॅप फ्री करून सोडात तुमी. लोकांक एक दीस सोडून एक दीस उदक, आनी तेंय बी 2 वरां उदक. डबल इंजीन सरकार आशिल्ल्यान 2 वरां उदक उरता अशें तुमकां दिसता? पळय कशें आहा, आतां मडगांव सारक्याक थंय तुगेलो BJPचो सरकार आहा, थंय मेळटा, पूण हिंग मेळना. म्हणजे हिंगाचो जो तुगेलो आहा तो फेलियर जालो ना. पूण लक्ष घालपाक जाय न्हू. पूण तुमी गांवच्या लोकांचेच कंप्लेन आसा उदक मेळना म्हूण, पूण जी व्हडली व्हडली हॉटेलां, ज्यो व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डींग जाल्यात, क्वॉटर फ्लॅट्स जाल्यात, तांची कंप्लेनी कांय उरना. हातूंतल्यान कितें दिसता तुमकां? पळय कशें आसता, एक समज टाकी भरली, आतां देवाबाग टाकी भरली की ना, ते हांकां म्हणटा डायरेक्ट लायन मारली तेंच्यांनी ललीत हॉटेलाक. हांव स्पेसिफीक नांव घेता ललीत हॉटेल म्हणटा तेंका डायरेक्ट लायन मारल्या. देवाबाग टाकी आहा तितून तुगेलो अर्दो तुगेलो आहा तो हॉटेलाक वयता. मागीर गांवच्या लोकांक उदक पावप कशें? ती टाकीची लायन तुगेलो हॉटेलाक दिल्ली आहा. मागीर वॉटर शॉर्टेज जाता तो होय एक कारण आसा. आनी दुसरी गजाल हेंची जी आतां आगोंदा धरले त्या हितून उदक पावना. गांवडोंगरीक पळोवपाक गेल्यार गांवडोंगरी आतां सकाळ फुडें म्हाका कॉल येयला 3 दिसांनी आज उदक सोडलां. आज जाला कितें, टाकी म्हज्या घरा सायडी आसा आनी 2 ते 2.5 वर्सां जालीं टाकी बांदून. ह्या 2.5 वर्सांक केन्नाय पयऱ्यान उदक म्हणटा तें केलें ना. आनी अशें जाल्यार आमकां सदांच 2.5 तास उदक दिताले. 7 सोडटा उदक, 9:30 बंद करता. तेंय उदक तुमी आतां पयऱ्यान करता. जाल्यार हांव एक प्रश्न करतां, उदक आसून तुमी पयर करता काय नासून पयर करता? जेन्ना होच प्रश्न हांवें जेन्ना केलो, म्हणपाक लागलो फाल्यां येतलो तेन्ना तुमगेलो प्रॉब्लेम जाता तितले बेगीन आमी सॉल्व करता. आज उदकाचो मेन प्रॉब्लेम कित्याक? आज आतां हे गरमेचे दीस आनी शिगम्याचे दीस सगळे, तर ह्या काळाक लोकांक उदकाची अत्यंत गरज आसा. आनी ह्या वेळार तर आमकां उदक मेळना जाल्यार म्हाका दिसना हे डिपार्टमेंट आसून आमकां कांयच फायदो ना असो अशें म्हाका दिसता. ताका लागून हांव JE कडेन सगळ्यां कडेन मागतां, तुमी जाता तितले बेगीन हो प्रॉब्लेम सॉल्व करा आनी ते पयऱ्यान करपाचे भानगडे पडना. कारण 2.5 तास तुमकां दिसांक 2.5 तास जाल्यार तेय बी पयऱ्यान. हेजो अर्थ कितें? म्हाका कळना हेजो अर्थ कितें म्हणटा तो. लोकांनी कितें करप? 2.5 तास कशें पयऱ्यान उदक कितले जाणां पावतले? एक घरां 5-5 मेंबर आसा, कशें हें करप उदक? जाल्यार तुमी जाता तितले बेगीन हो उदकाचो आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व करचो. आयज आमी काणकोण ऑफिसांनी भेट दिली. चडशे भेट दिल्या थंय अशें दिसून आयलें की सरकारी गव्हर्मेंट सर्वंट आसा तांच्या मॅक्झिमम लोकांच्या गळ्याक वळखपत्र नाशिल्लें. आनी वळखपत्र कित्याक घालिना काय म्हणल्यार कोणूच सांगपाक तयार ना. हाजे फुडें आमी घालता म्हणलां. खरें म्हणटा जाल्यार गव्हर्मेंट सर्वंट जे आसात तांणी कंपल्सरी वळखपत्र घालपाक जाय. हाचें कारण कितें? जेन्ना ते टेबलार बसतात ते खंयचे पोस्टार आसा आनी कोण आसा हें सारकें वेवस्थीत कळना. पूण 90% समज जवळ जवळ लोक आशिल्ले तांचे कडेन कार्ड गळ्याक घालनाशिल्लें आशिल्लें. तांणी विचारल्यार सांगलें की आमचें कार्ड आसा तें बॅगार आसा म्हूण. तांकां हांवें सांगलां की नेक्स्ट टायम जर तुमी कार्ड घालना जाल्यार तुमकां हांव लायव्ह TV दाखयतलो म्हूण. कारण आयज काल कितें जालां की लोक मेळटा ती अशब्द वापरतात, वायट शब्द वापरतात आनी तेन्ना तो गव्हर्मेंट सर्वंट काय ना तो लोकांक कळना. आनी मागीर तांचेर केस फायल जाता की गव्हर्मेंट
सर्वंटाचेर वायट उलयलां म्हण तें जावचें न्हय म्हण तांणी काड घालची म्हण आमी तांकां सद्याक तरी एक रिक्वेस्ट केला. त्याच बरोबर काणकोणाक जो आसा तो उदकाचो प्रॉब्लम मोठो आसा आनी पयल्यान उदक दितलें एक दीस सोडून एक दीस उदक दितलें आनी तें बी 2 वरां म्हण जेन्ना कळ्ळें तेन्ना आमचे काही समाज कार्यकर्त्यान हांगा भेट दिली पूण काही अधिकारी मेळ्ळे नासल्यान सारकें कळ्ळें ना. पूण त्याच बरोबर आतां अशें दिसून येलां की जी गव्हर्मेंट बिल्डींग आशिल्ली तांकां खंय काही ऑफिसांनी 3 दीस जाले खंय उदकूच ना. हाजे वयल्यान तुमकां एक उदाहरण मेळटा बरें की सरकारी ऑफिसांनी जेन्ना उदक मेळना तेन्ना लोकांच्या घरोघर उदक कशें मेळटलें म्हूण लोकांनी प्रश्न केला. सरकार म्हणटा हर घर नळ हर घर जल म्हूण पूण प्रत्येक घरान नळ आसा पूण जल नाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.